काणी आन काणयेगार डॉक्टर एडवर्ड नाझरेत, सदरकर्ता अनिता फ्लेविया मिनेजस. आन अंतरलो म्हूण लिगोरीन व्हॉट्सॲपाचेर दोनूच उतरांचो धाडिल्लो संदेश म्हाका पावतना सकाळींच्या आदेसाच्या मिटिंगाच्या तयारेर आसलो. संदेश वाचून म्हाका जगलाने मारिल्ले परी जालें. 6.5 फीट लांबायेच्या गट जिवाचो, सावळ्या कातीचो, सगळेच दवशेल्ल्या केसांचो, परजळ्या दोळ्यांचो आन दोळ्या सामकार पाशार जालो तशें भोगलें. सकाळीं बाप्पू भलायके नासलो. हांव आनी लिल्ली भायर सरतना तोटा गेल्लो. चिक्के वडल बाप्पू इझी चेराचेर बसल्ले कडेन मरण पावल्ले पळोवन शेजारच्या लिनान म्हाका फोन केल्लो. हांव ॲम्बुलन्स घेवनच गेल्लो. बाप्पूक हार्ट एटॅक जाल्ले म्हणटा दाक्तेर. लिगोरी हुस्कारलो म्हज्या फोनाक जाप दिवन. म्हाकाय हरद्यान बरोवन आयिल्ले परी जालें. कानाक धरिल्ले मोबायल तशेंच धरून हॉटेलांतल्या म्हज्या कुडाच्या सोफाचेर पाटी वनकालो हांव. आज ह्या हंताक पावोवंक म्हज्या नशिबान आनी प्रयत्नान म्हाका आदार दिल्लो आसूं येता, पूण आनाच्या प्रामाणीक व्यक्तित्वान आनी एकीनपणान म्हजेर बरोच प्रभाव घाल्लो. ताचो स्वाभिमान, सदेंपण आपापींच म्हजे थंय किरलो नायिल्लें. तरणे प्रायेर म्हाका तें समजूंक ना, पूण बापूय जाल्ल्या ह्या वेळार म्हाका ताचो जोब जातलो. हांव लंडनांत बिझनेस मिटिंगा खातीर म्हज्या कंपनीच्या जाणां सांगाता आयलां लिगोरी. मोबायलाचेर सांगलें हांवें, आनाची कूड मोर्गान दवर, येवच्या हप्त्यांत मोर्न दवरया, म्हाका तापडतूप गांवाक येवंक जावचें ना. धाडटू म्हणालो लिगोरी हुस्कारूनच. बाप्पून आपणाचें मोर्न कशें आनी खंय करीचें म्हूण विगारा बरोवन दिलां. त्या कागदाची एक कॉपी कावरान बंद करून म्हयन्या पयलें म्हाकाय दिल्ली. ती घरा आसा. आपूण मेल्यार मात्र तें उक्तें करीचें म्हूण ताणें ताकीद दिल्ली. तें कागद पळोवन हांव उपरांत फोन करतां. आपल्या जिणेचें हर हंत जोखून मुखार गेल्ल्या आनान आपणाच्या मोरनाची विलेवारी कशी जायचे म्हूण बरोवन दवरिल्लें म्हाका विशेश म्हूण भोगलें ना. जायत येवच्या आयतारा न्हय तर सोमारा मोर्न दवर, मोर्न गर्द जावं दी. विगारांचे फोन नंबर म्हाका व्हॉट्सॲप कर, हांवूच ताचे कडेन उलयतां. आनाची कूड खंय आसा व्हिडियो काड म्हाका व्हॉट्सॲप कर म्हळें हांवें. आनाच्या नाका बुडांक कापूस दवरूंक नातल्लो तर तो आराम न्हिदला म्हूण सांगयेतें. मुस्कारार सदांची गंभीरताय आसली. आनाची कूड पळोवन म्हाका दूख दांपूंक जालें ना. तुवालो दोळ्यांक आड धरून हांव हुस्कारलो. लिगोरीच्या फोनाचें निरिक्षण आशिल्ल्यान बिझनेस मिटिंगार आसतनाय मोबायल कंपनेर दवरिल्लें. थोड्या वेळार लिगोरीच्या फोनार गोली मारपी गजेचो विगारच उलयलो. आपणाची कूड राखून मोर्गान दवरूंक नसो, एका दिसा भितर अंतीम विधी चलोवन कूड मेडिकल कॉलेजीक दिजे म्हूण विगारा कडेन आनान बरपी विनंती केल्ली आयकून म्हाका विरार जालें. आनान बरयल्ल्या कागदाचो फोटो लिगोरीन व्हॉट्सॲपाक चिटकायिल्लो. आनान कितेंच उमाळे सिंतिमेंतां व्यक्त करिनासतना सिदा वेव्हारीक कागदा परी विगाराक बरयल्लें. दुबय आसचो जेरी ताच्या वावरांत व्यस्त आसता जाल्ल्यान ताणें येता पर्यंत म्हजी कूड राखून दवरची नाका, पुरूंक ना देखून चड मोलाची पेट, फुलांचो सुरंगार वा कोट सिरकावचो नाका. हप्त्याचे, म्हयन्याचे आनी वर्सांची म्हूण म्हज्या उगडासाची मिसां भेटोवची नाकात. हांवें व्हील बरोवन रजिस्टर कर म्हज्या कबाटान तांबड्या बोणाच्या फायलान दवरला, तो प्रोबेट करीजे म्हूण मात्र बरयल्लें. मांयच्या मरणा वेळार हांव दुबय नातुल्लो. अशेंच कंपनीच्या बिझनेस मिटिंगा खातीर सिडनी पावल्लो. मांयचें मोर्न एका हप्त्या उपरांत कर म्हूण ओत्ताय केल्यार आन आयकूंक ना. मांयच्या मरणाक वेचें कशें म्हज्या नशिबान नातल्लें. आतां आनाच्या मरणाक वचोंक म्हाका निर्मूंक नातल्लें. आर मारून 2 हप्ते आस्पत्रेन तूं येताय म्हणल्यार आशें नासली. तुका जीव आसतना कशेंय जालें ना. तिच्या मरणाक येवचें तुज्या हण्यार बरोवंक ना म्हणलें आनान हांवें म्हयन्याच्या मिसा गेल्ल्या वेळार. आनान अशें कोंकून उलोवचें आयकून संवय आशिल्ल्यान हांवें जाप दिल्ली ना. कंपनेंत म्हज्या हुद्द्याक आसची जबाबदारी आनाक समजनातली म्हूण न्हय. गोलीमार सांत आंतोनीच्या इस्कोलान 33 वर्सां शिकोवन निवृत्त जाल्ल्या ताका संवसाराचो अनभोग बरो आसलो. उटाउटी येवंक जायना म्हूण आनाक कळीत आसल्यारी तो हटाक पडिल्लो. आनाक म्हजे तासार साबार वर्सांचो. पीयूसींत हांवें सायन्स घेतिल्लें तावन आनाक म्हजेर बेजाराय उपजाल्ली. ताचे परींच हांवें शिकोवप्याची वृत्ती करीचे म्हूण आन आशेल्लो. बीए बीएड शिकोवन गोलीमार हायस्कुलान मेस्त्री जावन घरदार सांबाळीचे म्हणल्या आनाच्या इराद्यांक हांव काबूल जालो ना. तवळ हांवें मांयचो आदार मागलो. शिकोवप्याच्या कामा प्रास हेर कामांनी चड मुनाफो आसा म्हूण हांवें मांयक समजायिल्लें. गोलीमारांतले तरणाटे गल्पान गळोन आशिल्ले दिसते. कांय चड शिकप नातिल्ल्यांनी सयत पेंटे सालान व्हड व्हड घरां बांदिल्लीं. मेस्त्रीच्या सांबाळान सदांचे दीस वेचेच कश्टांचे म्हूण अनभोग आशिल्ली मांय म्हजे कुमकेक आयली. आना कडेन झगडोन म्हणले परी म्हजे पाटीक रावली. एम.कॉम एम.बी.ए शिकोवन बँकान काम जोडून उपरांत गल्पान ब्रिटिशांच्या बरे कंपनेन हांवें काम जोडल्यार आपणाचें आयकूंक ना म्हणलो आनाचो राग निवल्लोच ना. म्हजे कडेन चड उलयनातुल्लो आनी उलयल्यार ताच्या उतरांनी मायपास ना म्हूण म्हाका भोगतालें. तवळच आनान लिगोरीक लागीं केल्लो. आनाच्या धाकट्या भावाचो जेम्माप्पूचो पूत लिगोरी. प्रायेन म्हजे प्रास 10 वर्सांक ल्हान. जेम्माप्पूचें घर आमच्या तोटाक लागून तेंका कुशीन आसलें. तोटाच्या बडगाक आमचें घर. आमचें तोट आनी घर आनान स्वंत मिनातेन केल्लें आनी जेम्माप्पू मालगाड्यांच्या घरा आसलो. लिगोरीन इस्कोलाचे मेट चडाजे जाल्यार जेम्माप्पू पियेल्लो सोरो चड जावन रगत ओंकून मेल्लो. हांव भुरगो आसतना लिगोरीच्या आवयक जिल्ली मावशेक आन गुपीत कुमो करता म्हूण मायन आना कडेन कितलेशे पावटी उतरांनी झगडून हप्त्याचे हप्ते उलोवणें सोडिल्लें आतांय म्हाका उगडास आसा. जेम्माप्पू पापारी जाल्यार जिल्ली मावशी मर्जेन आसली. तिका तिच्या कुळाराचो आदार आसलो म्हूण आन बसतालो. पूण माय आनच तिका पसता म्हूण पुरपुरताली. उपरांत उलोवन पडताली आनी उलोवणेंच बंद करताली. बांयचें उदक ओडतना पांय निसरोन बांयक पडून जिल्ली मावशी मरण पावतना लिगोरी 5वे क्लाशीन शिकतलो. जिल्ली मावशेच्या मरणान लिगोरीक अनाथ केलो. तशेंच आन आनी माय मदें सदां उपजनसो मनस्ताप बंद केलो. लिगोरीक आमच्या घरा दवरून पोसूंक माय काबूल जाली ना. आनानच लिगोरीक शेरान रेलिजियोसांच्या हॉस्टेलान दवरून शिकप मुखारूंची वेवस्था केल्ली. मांयक कळीत नातल्ली. रजेर लिगोरी आमच्या घरा येवचे प्रास चड ताज्या आजाळा वेतालो. पूण केन्ना दुबय पावल्ल्या वर्सा भितर मुळांत व्हडांक गेल्या दुबयंत आसच्या निना कडेन हांव काजाराक आयतन जालो. आन आनी माय दोगांयकी लिगोरी चड लागीं जालो दिसता. मानतनाच्या घराण्याच्या चलयेची सैरीक दोगांयकी पसंत जाली ना. आनान लिगोरीक बीए आनी बीएड शिकोवंक वेवस्था केली. आनच लिगोरीक दुडू दिता म्हूण मांयक कळीत आसल्यार मायन आतां आडकळ केली ना. तांच्या उतर प्रायेर हांव पावचो ना. लागीं आसून कितेंय आदाराक येजे तर लिगोरीन मात्र म्हूण आनान मांयक समजायिल्लें दिसता. लिगोरीक गोलीमार हायस्कुलान शिकोवप्याचें काम मेळिल्लेंच तो आमगेर रावलो. अशें आनाक आनी मांयक हांव पूत पयस आनी पुतनो लिगोरी लागीं जाल्ल्याक हांवें चड तकली आटयली ना. आनाचेर म्हाका अभिमान आसलो, मोग आसलो. पूण आनाच्या तासार जिनोसान म्हाका गोलीमार वेची ओडणी उणी जायत आयली. रजेर गोलीमार गेल्यार चड दीस आमी करसिनातल्ल्या. कावंक वेल्लीं दुबयचीं काणां विदेशी सोरो सोडल्यार हेर कितेंच म्हजें तावन घेवंक आन तयार नातुल्लो. दवराना म्हूण ओत्तायेन दुडू दिल्यार तो घेवंक आयकनातुल्लो. लिपोवन कांय दुडू दिवचो आसल्यार तो मायंक मात्र. आनंदच रावन लिगोरीचें काजर गोलीमार प्रायमरी हायस्कुलान शिकोवच्या लिल्ली कडेन करयलें. काजराक हांव कुटुंबा समेत गेल्लो. लिगोरी आनी लिल्ली दोगांय आमगेर रावन कामाक वेतालीं. लिल्ली मोगाळ आनी मायपासी. आन मायंक चड पसंदायेची सून जाली. पुताच्या जाग्यार पुतण्याक दवरून आन आनी माय तृप्तेन आसल्लीं. म्हज्यान कशेंय जायना. उतर प्रायेर जतन घेवंक लिगोरी लिल्ली आसात म्हूण म्हाका समाधान करूंक प्रयत्न केल्यार म्हजें अंतस्कर्ण म्हाका तुकलायता तशें भोगतालें. त्या प्रास चड आनान म्हजे कडेन उलोवंक, म्हजे विशीं विचार करूंक नाखुशी दाखोवची आनी लिगोरी कडेन मायपासान उलोवचें म्हाका तोपतालें. हांवें रजेर मंगळुरा वेचेंच चुकयलें. रजा मेळ्ळ्यार भुरग्यांक घेवन विदेशांच्या जाग्यांक वचूंक धरलें. मांयचें मर्ण जाल्ल्या उपरांत हांवें घरा फोन करचोय उणो केलो. नातालां फेस्ता दीस लिगोरीक फोन कर आना कडेन दी म्हूण विचारल्यार तुजें फोन आयिल्लोच आन तोटा गेला म्हणालो लिगोरी. आनाक म्हजे कडेन उलोवंक सयत नाका तितलो राग आसलो. आन देवादीन जाल्ल्या 10व्या दिसा हांव गोलीमार पावल्लो. सरिल्ल्या दुसऱ्याच दिसा आनाचे कुशे प्रमाणे ताची कूट मिसा उपरांत मेडिकल कॉलेजीक दिल्ली. घरा आनाचो फोटो व्हड करून मांयच्या फोट्या कुशीन ओंदीर दवरिल्लो लिगोरीन. आनाचो व्हील उक्तो करूंक वाड्याचो गुरकार आनी पिर्गेजीचो उपाध्यक्ष दोगांयकी पयलेंच म्हजे कडेन सांगून लिगोरीन आपयल्लें. बरोवन दवरिल्ल्या विला सांगाता म्हज्या नांवार बरयल्लें कावार आसल्लें. कावाराचेर वैयक्तीक कागद जेराल्ड मिरांदान मात्र उक्तें करूंक म्हूण आनान दाट अक्षरांनी बरयल्लें. जलाच्या कुशीक येवन कावार घेवन हांवें उक्तें केलें. मोगाच्या जेरी, म्हजें संवसारी पयण संपलें जाल्ल्यान हो गूढ तुका आतां कळयता. लिगोरी तुजोच भाव, म्हजोच पूत, आवय मात्र दुसरी. तुका आतां समजता देखून सत उसारता. तुज्या जल्मा उपरांत तुज्या आवयन म्हाका पयस केलो देखून हांव लिगोरीच्या आवयक जिल्लीक लागीं जालो. जेम्मा सारको नातुल्लो. म्हाका जिल्लीची गरज आसली आनी जिल्लीक म्हजी. परत आवय जावचे आसल्या भिरांतेन जिल्लीन आमसर करून जीवघात केलो. लिगोरी म्हजोच पूत जाल्ल्यान हें घर, तोट आनी उरिल्लो जागो ताच्या नांवार व्हील केला. बँकांत 1 लाख फिक्सेड आसा. ताका तुजें नॉमिनेशन बरयलां. म्हजी कुशी जायरे जावं दी. वाचून जाल्लेंच कागद पिंजून उडय. तुजो आन. हांवें कागद चूरान चूर केलें. कागदाचो चूर कुजनाक व्हरून जलच्या राण्णीक घालो. म्हजो पाटलाव करून आयिल्लो लिगोरी आनी कुजनांत रांदून आसले लिल्ली तटक्क जाली.